खंयचीच शाळा फाटी उरली ना. गोंयांत फाटल्या 4 वर्सांत एक परिवर्तनकारी प्रवास सुरू आसा. आमच्या शाळांनी आमच्या शिक्षणाक नव्या उंचायेर व्हरपी असो हो एक प्रवास. 2018 वर्सा गोंय राज्यांत सुरू जाल्ली सिस्टमीक स्कूल इम्प्रूव्हमेंट प्रोग्राम म्हणल्यार पद्धतशीर शाळा सुदारणा कार्यावळ. शाळांनी बदलाचें चक्र सुरू जालां. फकत वर्गांच्या 4 वण्टी भितरच हें रुपांतर जालां अशें न्हय. विद्यार्थ्यांमदीं करियर जागृताय ते मुळाव्या शाळेत रीड अलाउड मेरेनच्या भरपूर कार्यावळींनी आमच्या शाळांनी बरी सुदारणा पोचल्या. शिक्षण फकत पाठ्यपुस्तकां मेरेन मर्यादित ना. गोंयच्यो शाळा अणभवात्मक शिकपाचे केंद्र जाल्यात, कारण शाळा फुडारी आनी शिक्षक आपल्या शाळांनी सुदारणा करपा खातीर वेगवेगळ्या कार्यावळींनी वांटो घेतात. 2018 वर्सा सावन शाला सिद्धी चौकटी आड आपले प्रगतीचे मुल्यांकन करपाक लागल्यात. तातूंत 7 डोमेन आनी 46 मानकां आसात. आयज जायत्यो शाळा दुसऱ्या आनी तिसऱ्या मानकांचेर आसात, पूण खूबश्यो शाळा अजूनय स्तर 1 चेर आसात. सगळ्या शाळांनी तांचे स्तर वाडोवपाची गरज आसा, जेणे करून सगळ्यो शाळा NEPच्या मानकाचेर तयार जातली. पातळी 2 चेर वचपाच्या मानकाचेर काम करतसतना शाळांनी एकाच वेळार आनीक जायत्या मानकांचेर सुदारणा केल्ल्यो आसात. आमच्या शाळांचे परतून एकदां मूल्यमापन करूया आनी खंयचीच शाळा पातळी 1 चेर फाटी उरना हाची खात्री करूया. सगळ्या शाळा फुडाऱ्यांक तांच्या शाळांचे परतून मूल्यमापन करपाची विनंती आमी करूया आनी शाला सिद्धी मानकांच्या पातळी 1 ते पातळी 2 मदलो फरक भरून काडया.